जय श्रीराम गायज. आज आशिल्लो श्रावणातलो लास्ट शेनवार. ताच्या खातीर हांव गेल्लो मारुतीच्या देवळान. थंय घातलें हांवें देवाक तेल आनी तशीच कार स्टार्ट मारून गेलो हांव कजनाच्या घर. वाटेक खूब ट्रॅफिक आसल्या कारणान म्हाका पावपाक खूब टायम लागलो. पावताच हांव पिलो गरम गरम कॉफी आनी आमचो जो ब्रॉन्झी आसा तेच्या वांगडा हांवें केलो मातसो टायमपास. म्हाजी बायक आशिल्ली ताका ब्रेकाचो मातसो इश्यू आशिल्लो आनी तशेंच फाटली जी लायट आशिल्ली ती चलना आशिल्ली, सो म्हाका ती रिपेराक दिवपाक जाय आशिल्ली. आयज वेदर सुद्दां खूब बरो आशिल्लो, सो तोच चान्स पळोवन हांव म्हाजी बायक घेवन गेलो मेकानिका कडेन. पावतात तेणें लायट आहा ती रिप्लेस केली, ब्रेक आहा तेय सारके केले. पूण बायकीक आनी एक इश्यू आशिल्लो, तो म्हणजे कसलो तरी आवाज येतालो, सो तो पार्ट नाशिल्लो. तो पार्ट हाडपाक गेलो हांव यामाहाच्या शोरुमान. पार्ट मेळपाक खूब टायम लागलो, पूण जसो म्हाका तो मेळ्ळो तसोच हांव घेवन परत मेकानिका कडेन वचपाचो आशिल्लो. पूण वाटेक म्हाका मेळ्ळो सुजया वांगडा गेलो हांव मातसो चावेक आनी तसोच हांव मागीर परत गेलो मेकानिका कडेन. फायनली मेकानिकान तो पार्ट इन्स्टॉल केलो आनी इश्यू आशिल्लो तो फिक्स केलो. सो हांव घरा कडेन गेलो आनी मातसो शेरू वांगडा टायमपास केलो. सो हाच्या खातीर इतलेंच. थँक्यू सो मच गायज फॉर वॉचिंग दीस व्हिडिओ एंड आय विल सी यू नेक्स्ट टायम.